जेजू तू मुसोराय, जेजू तू म्हाका जाय. हालेलुया जेजू तू मुसोराय, जेजू तू म्हाका जाय. तुका स्तुती तुका तुका स्तुती तुका तुका Jesus, todos Jesus, todos Alleluia, Gesù, todos Gesù, todos जेजू तू मोसो जेजू तू मोसोई. Alleluia, Gesù, todos Gesù, todos तुका स्तुती तुका Jesus, tu मुझे ठार, Jesus, tu मुझे पार. Alleluia, Gesù, tu मुझे तर, Gesù, tu मुझे पार.
स्तुती तुका जेजू तू मुझे सा जेजू तू मुझे वा हालेलुया जेसु तो मुझे सा जेसु तो मुझे हर का तुका स्तुति तुका Jesus, tu muzois. Jesus, tu mujidai. Alleluia Gesù tu muzois Gesù tu mujidai तुका स्तुति तुका आज देवाच्या उतरां एक खाल्ल्या उपरांत आमकां संविसारिया ह्या संवसारांत जीवन आसचें आमी खंय आसा कोण आतां हें आसा संवसारांत आसा वगी खंयच्या एका धर्मांत आसा वगी
खंयच्या जाती खातीर आमी जिवन आसांगी आमी ह्या कुळयेची त्या कुळयेची म्हणले मतींत दवरून जिवन आसांगी या आमी क्रिस्तांव आमी ह्या सभेंतले त्या सभेंतले ह्या समाजांतले त्या समाजांतले संवसारी मनशां बरी ह्या संवसाराक चिटकोवन आमी जिवन आसांगी म्हणल्यार आमकां विसारी पण आज तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाला हाच्या स शिकवण्या मारिपांत देव तुजे लागीं म्हजे लागीं आमचे लागीं हर एकल्या लागीं उलयना खरो स्वतंत्र तुका आनी म्हाका आमकां देव दिता ताच्या पुता जेजू ते मात्र आमकां सुटका सोडवना आसा आनी तो ताळो परत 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 ताणें आमकां एक कसो केला आनी ताच्या पुताक बापान आमच्या दोळ्या मुखार दवरला हो म्हजो पूत हो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी आयका देखून येदोळ पर्यंत आमी संवसारांत आसलेल्यांक आयकोन आसल्या तांणी सांगल्लें आमी करून या पाळून आसल्या ह्या तांच्या पदवे काल अधिकारा काल हाता काल आमी जियोवन आसल्या पूण आजांतले आमी भायर येवंक आसा संपूर्ण तरान जेजूच्या एकवटांत आमी रावोंक आसा ताच्या उजवाडांत आमी चलोवंक आसा आज जेजू थंय तुवें आनी हांवें आमी आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आसा आनी ताच्या एकवटांत आमी हे जाय तर भावार्थ आमचो ताजेर आसूंक जाय आनी हो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां फावो जाता ताजें उतर आयकल्ल्या वरवीं तें सत मानलेल्या वरवीं तें पाळिल्ल्या वरवीं आनी खरेंच आमी जेच्या एकवटांत आसा तर कोण जेच्या एकवटांत आसा तांच्या एकवटांत आमी आसूंक जाय खरो मोग निस्वार्थ मोग आमचे थंय दिसूंक जाय मात्र ह्या एकवटांत जावन आमी केदींच भायर वचचे न्ही आनी ह्या एकवटांत आसच्या खातीर संवसार आसोवें संवसाराचे इश्टगाती सवें या कोण जेजूच्या एकवटांत नात तांचे सवें आमी एकवट जोडूंक पळोवचें न्ही देखून आज देवाच्या उतरां मुखार जेजूची खरी वळख तुका जाल्या वय तर धैर्यान तुवें सांगूंक जाय हांव खंयच्याय धर्माचो न्ही जातीचो न्ही कुळयेचो न्ही जनांगाचो न्ही देशाचो न्ही राष्ट्राचो न्ही हांव म्हज्या जेजूचो म्हूण धैर्यान सांगूंक तुवें कशी वरीच कशें सा पावल सांगता न्ही क्रिस्त सवय म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणाल देखून आज आमी क्रिस्ता थंय जियेता गी क्रिस्त आमचे थंय जियेता गी ह्या मनशान केल्ले कायदे आमी पाळून रिती रिवाज्यो पाळून आमी जियोन आसा आज तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती जाल्या सत कळीत जाला जेजूतान आपोवणें आमकां मेळ्ळां हे हांव म्हजे सरशी म्हणून तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजें उतर तुमचे थंय रावात जाल्यार कितेंय माग हांव तुमकां दितलो म्हळां तुमी म्हजो मोग करतात वय तर म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात आनी बापूय तुमचो मोग करतलो आनी आमी दोगी येवन तुजे थंय वस्ती करतले म्हळां जेजू देखून ह्या फुडां वय म्हजे सवें जेजू जेजू सवें हांव म्हणलें हें सत मानून घेवन सदांच ताच्या एकवटांत आसूंक रावोंक उजवाडांत चलोवंक आनी संवसारांत आसतनाच आमी जेजूच्या एकवटांत आसां तर संवसार सांडले नंतरय सर्गीच्या राजांत ताच्या महिमेंत आमी भागीदार जातल्या देखून हो भावार्थ ह्या घडी आमचो घटकन घेवया हें गीत आयकून वय जेजू थंय आमी आमच्या जिविताची जिणेची रोमां आमची पाळां रोमोन दवरया आनी ताचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक करपा मागया आनी गावया
ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಲೋಕ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು ಲೋಕ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ
ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ. जेजू ख्रिस्त काल आज आणि सदा सर्वदा तोच जो आसलो जो आसा आनी जो येवचो आसा एकलोच तो सगळ्या मनशां कुळाचो सोमी सोडवंदार तो आपल्या परजेक तो पातकांतलो सोडयतलो. ताका स्विकार केल्ली आनी ताका विश्वासी राविल्लीं जातात देवाची भुरगीं. ताचे तें एकल्या तें मात्र आमकां सुटका सोडवून आसा. तुज्या भावार्था वरवीं क्रिस्ताक तुवें तुज्या काळजांत रावोंक जागो केलाय तर तूं आनी क्रिस्त एकच जातात. देखून तो तुका बापाची खुशी करूंक वाट दाखयता आनी तोच तुजे कडेन उलयता ताच्या उतरांद्वारी. कितें बरें कितें वायट कितें सारकें न्ही कितें देवाक मानवाता कितें मानवाना कितें ताजें येवजन कितें ताजी खुशी ताच्या उतरां मारिपा तो तुका आनी म्हाका आमकां दाखोवन दिता. आज आमी आयकली देवाची ती उतरां. जो देवा सवें हेर जातीच्यांकी ताचे तें सुटका आसा सोडवण आसा तारण आसा. आनी कशें ताजे भक्त जाल्यार इश्ट्यांक सयत तो ताच्या घरांत महिमेचो खांबो करतलो म्हणलें. आज ह्या सतांतून पयस सरनाका हें सत मानून घे. मानून घेतल्यार मात तुका जिवीत आसा. ह्या संवसारांत तशेंच संवसार सांडल्या नंतर देखून पुर्वजांत हांव देवान आयल्या व्यर्थ जिवनांत हांव तुका आनी म्हाका आमकां ताणें सोडयलां म्हणटा देवाचें उतर. अशें सोडयल्लें आयबवीन कथावीन शेळयेच्या त्या अमोलीक रक्तान सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान ताणें भेटयलें. आनी कोण सत मानता म्हज्या पातकां खातीर ताणें रगत वारयलां म्हणून तो म्हजे खातीर मेला म्हणून तांकां तारण मेळटलें. कोण तें सत मानिना तांकां तारण आसचें ना. देखून तुका जाय जिवीत ये जेजूसाशी राव जेजू सांगाता. ताका तूं जगन घे. शांती जाय समाधान जाय संतोष जाय मोग जाय मायपास जाय दया जाय माया जाय काकळो जाय जानवाय जाय गिन्यान जाय समजोनी जाय सकत जाय आत्मो जाय सर्गींचे रास तुका जाय. जिवीत बरोवन बरोवन अमतोच्या मापान तुका जाय ये जेजूसाशी. दुसरे कडेन खंयसरी तुका तें मेळचें ना. कोणूच तुका दिवंक शकचो ना. देखून तो म्हणटा न्ही हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन बरोवन अमतोच्या मापान तें दिवंक. संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच पूण म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळटलें म्हणा ताणें. म्हाका आसात म्हणलें कितेंच ना म्हणा ताणें. म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकना म्हणा ताणें. हांवूच तो बरो गवळी हांवूच तो खरो जिविताचो उंडो हांवूच तो संवसाराचो वसवाड हांवूच ती वाट सत आनी जिवीत हांवूच तो सर्गींत हांव देवान आयिल्लो म्हणून. तो एकलो शिवाय कोणूच सरकाक सोडून गेल्लोय ना. तो एकलोच मध्यस्थ तुज्या मदें आनी बापा मदें. ह्या फुडां ताजे शिवाय कोणाकच मध्यस्थ करून घेनाका. कोणाची सलाह घेवंक वचनाका. ताका उलो मार. विजमीत बुद्ध दिनार तो शांतीचो कुंवर तो सस्नीक बाप तो खरो देव तो नीज देव तो इम्मॅन्युएल देव आमच्या सांगाता तो. देखून ह्या फुडां संपूर्ण भावार्थ भरोसो पातेनी केवळ जेजूचे दवरून आमी जियेवया आनी संपूर्ण काय आमी जोडून खुशी व्हरया. आयकून हें गीत.
स्वामी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा स्वामी जेजू तोस काल आज तोस सदा काळ तोस आता आणि सदा स्वामी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा स्वामी जेजू तोस काळ आज तोस सदा काळ तोस आता आणि सदा जसो आधी तसो आता सदा सर्वदा जसो आधी तसो आता सदा सर्वदा काळ आणि वेळ तो सदा सर्वदा काल आणि वेळ तो सदा सर्वदा स्वामी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा स्वामी जेजू तोस काल आज तोस सदा काळ तोस आता आणि सदा सदा सर्वदा अल्फा आणि ओमेगा तो सदा सर्वदा जेजू मुजो खरो देव सदा सर्वदा जेजू मुजो खरो देव सदा सर्वदा स्वामी जेजू तोस काल आज तोस सदा काळ तोस आता आणि सदा स्वामी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा पहिलो आणि निमण तो सदा सर्वदा सदा सर्वदा जेजू मुजो मजदार सदा सर्वदा जेजू मुजो मजदार सदा सर्वदा स्वामी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा स्वामी जेजू तोस काल आज तोस सदा काळ तोस आता आणि सदा आरंभ आणि अंत तो सदा सर्वदा आरंभ आणि अंत तो सदा सर्वदा जीविताची वाट तो सदा सर्वदा जीविताची वाट तो सदा सर्वदा स्वामी जेजू तोस काल आज तोस सदा काळ तोस आता आणि सदा स्वामी जेजू तस काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा जीवित आणि जीवन कोण सदा सर्वदा जीवित आणि जीवन कोण सदा सर्वदा जेजू मुजो खरो गवळी सदा सर्वदा जेजू मुजो खरो गवळी सदा सर्वदा स्वामी जेजू तस काल आज तस
सदा काळ तसो आता आणि सदा सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदा काळ तोस आता आणि सदा सदा सर्वदा काकुलदार बाप म्हजो सदा सर्वदा नितीदार देव म्हजो सदा सर्वदा नितीदार देव म्हजो सदा सर्वदा सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदा काळ तोस आता आणि सदा सोमी जेजू तसो काल आज तसो सदा काळ तसो आता आणि सदा उजवाडाने उस्वास म्हजो सदा सर्वदा उस्वाडाने उस्वास म्हजो सदा सर्वदा संतोषाने उल्हास म्हजो सदा सर्वदा संतोषाने उल्हास म्हजो सदा सर्वदा स्वामी जेजू तसो काल आज तसो सदा काळ तसो आता आणि सदा सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदा काळ तोस आता आणि सदा जीवितासो उंडो तो सदा सर्वदा जीवितासो उंडो तो सदा सर्वदा सर्गीचो तो दारवटो सदा सर्वदा सर्गीचो तो दारवटो सदा सर्वदा सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदा काळ तोस आता आणि सदा स्वामी जेजू तसो काल आज तसो सदा काळ तसो आता आणि सदा स्वामी जेजू तसो काल आज तसो सदा काळ तसो आता आणि सदा स्वामी जेजू तसो काल आज तसो सदा काळ तसो आता आणि सदा सगळे आमी आमच्या आमच्या जाग्यार बसचे आता आमी मागोवंक वेता प्रत्येक तरण आज जें कितें देवाचें उतर आमी आयकलें त्या उतरा प्रमाणे जियोंक देवाची कृपा आमी मागया वय जेजू थंय तो स्वतंत्र जोडूंक महात्मे जेजू थंय एकवट जोडूंक जेजू तो ताळो आयकून संपूर्ण तरान सतांत जियोंक महात्मे ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गीचें राज जोडूंक आनी कोण जेजूक वळखल्यान तांचे सवय आमचो मोग मागीर एकवट वाडोवंक आनी सोडोवंक कितें देवाक मानवता तेंच जिवीत जियोंक आनी बरें आदारूंक आनी कितलें आमकां हांगासर ताज्या महिमेंत भागीदार जावचे खातीर आमचें उदारपण दाखोवंक जाता ताज्या सेवेंत तें दाखोवंक वय ताजी कृपा आनी आशिर्वाद आमी मागया आनी हर एक कालते मागणे जेजूच्या नांवान बापाक समर्पीत केल्या नंतर गावया आमी श्लोक जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तो म्हजो जेजू तो म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तो म्हजो आज मातणी येदोळ देवाचे उतर आयकल्या उपरांत
संपूर्ण तरान कोण जेजूक हय तुजो सोमी म्हणून स्वीकार करूंक कशी व्हरता वय जेजू तुम जावं तुजो म्हणून सोमयाच्या एकवटांत रावूंक कशी व्हरता मात न्ही ताका एकल्याक मात्र सगळ्या काळजार मना सक्तीन आत्म्या ताजो मोग करूंक कशी व्हरता मात न्ही ताका महिमान दिवंक कशी व्हरता ताची खुशी पाळूंक कशी व्हरता ताची सेवा करूंक कशी व्हरता वय जेजू क्लस म्हणून भावार्थान उसारूंक त्या भावार्थाक साक्ष दिवंक कोण कशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात तुमचो संबंध जेजू कडेन आनीक घट करूंक थीर करूंक मात न्ही सदांकाल तो उरचो बाळचो तो संबंध कोण जोडूंक कशी व्हरतात वय ह्या फुडां धर्मांत न्ही जातीन न्ही खंयच्या समाजान न्ही संस्थान न्ही कोणाच्या हाताखाल न्ही कोणाचो गुलाम न्ही हांव संपूर्ण तरान जेजूचो जावंक वय कशी व्हरता म्हणली ह्या घडये उबे रावात कित्याक हें सत तुका म्हाका आमकां संपूर्ण तरान कळीत जालां कोणाक खंयच्या कशें भियेन आसतना त्या दाळा मात्र वय आमी स्वतंत्र रितीन ताजो मोग करूंक शकता ताची सेवा करूंक शकता मात्र न्ही ताका धैर्यान परगट करूंक शकता देखून ह्या घडये हो संबंध जेजू सो तुजो म्हजो आमचो हर एकल्याचो कोण खुशी व्हरता तो संबंध घट जावंक थीर जावंक आज देवाचो आदार आनी आशीर्वाद करपा आमी मागया वय बापा वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमकां खरी वळख तुजी तुवें आमकां दिल्या मात न्ही बाप कोण म्हणून तुज्या पुतान आमकां कळीत केलां आनी तुजो पूत कोण म्हणून तुवें आमकां तुज्या उतरां मुखान कळीत केलां आनी तुवें दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा द्वारे सर्गीच्या राजाचे गोट सता मिस्तेर तुवें आमकां कळीत केलाय आज खरेंच बापा पुता पवित्र आत्म्या सवें तुवें आमकां एकवटायलाय वय बाबा ह्या एकवटांतून केदींच आमी भायर वचना अशें कोणाकच खंयच्याकच आमी भियेन अशें ह्या संवसारांत कितें वय मांडून हाडलां त्यो रिती रिवाज कायदे खानूना पुर्वजां जावं कितें देवान आयलां तें सक्कड आमचेतान पयस कर बापा आनी संपूर्ण तरान तुका चिटकोन रावंक दाखवायले सवें फांटो चिकवटलेले वय तशें चिटकोन रावलेल्या बरी आज संपूर्ण तरान तुज्या पुता जेजूच्या एकवटांत रावंक तूं आमकां करपा दे बापा ताजो वर्तो मोग करूंक तूं आमकां करपा दे तो एकलोच म्हजो सोमी सोडवंदार म्हणून ताचे थंय मात्र म्हाका सुटका सोडवून तारण आसा म्हणलें हें सत मानून घेवन ह्या फुडां ह्या सताक साक्ष दिवंक तूं म्हाका करपा दे बापा मात न्ही ह्या फुडां ही सर तुजीं भुरगीं वय तुज्या त्या राजा खातीर वावर करूंक मात्र न्ही आसतना तांकां आसलो तो भावार्थ त्या भावार्थाक साक्ष जावन जियोंक तो भावार्थ धैर्यान परगट करूंक आनी तांचो भावार्थ उणो आसा जाल्यार तो घट कर थीर कर मात्र न्ही भावार्था द्वारे आमी तुजीं जाता वय ह्या भावार्था द्वारे तुज्या पुता जेजू आमी एकवटता देखून आमचो तो भावार्थ तुज्या पुता जेजू तें आसलो आनीक घट कर थीर कर आमचो संबंध आनीक गूण कर आमच्या जिणेची पाळां ताजेर तें रोंबाशीं कर मात आमची जिणी सगळी जिणी तुज्या पुता जेजूचेर बांदून हाडूंक तूं आमकां करपा दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन Jesus, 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 सगळे आमी बसया करी सुटका करो स्वतंत्र आमकां जेजू दिता म्हणलें मनशा पो तुमकां सुटका दीत तर तुमकां सुटका मेळटली म्हणटा देवाचें उतार देखून संवसारार आज वय देशाक स्वातंत्र्य मेळ्ळां आनी राष्ट्रांक स्वातंत्र्य मेळ्ळां म्हणून बेश्टेंच उलयता शिवाय स्वातंत्र्य म्हणलो ना नीत म्हणली ना वय मोग म्हणलो ना देवाची खुशी पाळची ना पूण आज स्वातंत्र्य म्हणून तांची खुशी करना आसात वय तुका आनी म्हाका आमकां स्वातंत्र्य जेजू तें मेळ्ळां ताची खुशी करूंक ताची नीत पाळूंक प्रामाणीकपणान जियोंक मात न्ही नीत आदारूंक मात्र न्ही वय ह्या संवसारांत जिवन आसतनाच ताजें राज आपणावन कितें देवाक मानवता तसलें जिवीत जियोंक तो स्वतंत्र कोण आनी की सडीत मापान गुंडायन जोडूंक खुशी व्हरता ह्या घडये उबे रावा वय जेजू तें म्हाका स्वतंत्र जाय ताची खुशी पाळूंक म्हाका स्वतंत्र जाय ताची वाट चलोवंक म्हाका खुशी स्वतंत्र जाय ताचे उतरा प्रमाणे म्हाका जियोंक स्वतंत्र जाय म्हणलें उबे रावात ह्या घडये वय मनशा पुता तें संपूर्ण स्वतंत्र हेजो पर्यंत जावं पुरो आसो ताचो आमचो तांचो गुलाम म्हणल्या बरी आमी जिवन आसल्या वय ह्या नव्या जिवनांत आज आमी आयकलें कसलोच भेद ना म्हणून वय पूण ह्या संवसारी जिवितांत स्वातंत्र्य मेळ्ळ्यार जायतो भेदभाव आसा भेदभाव जायतो आसा एकामेका वळखनांत द्वेश आसा गर्व आसा अहंकार आसा राग आसा परिकपण आसा मात्र न्ही वायट जायतें आसा पूण जेजूक एक वळखल्ल्यात हें पोर आसचें ना वय जेजून तुका आनी म्हाका आमकां स्वातंत्र्य केला तर वय ताजो मोग करूंक मात न्ही ताजे बरें पेल्यासो मोग करूंक बरें आदारूंक बरें जियोंक आनी आमच्यो बऱ्यो खरण्यो वय संवसाराक कळीत करूंक ताणें तुका आनी म्हाका आमकां स्वातंत्र्य केलां आमी तो स्वातंत्र्य जोडला तर आमी वायट आदारचें ना बरेंत आदारतले
तो स्वतंत्र आणि की सडीत मापान वय जेजू ते जोडूंक तुम्ही खुशी व्हरता देखून ह्या घडये भिरान नासतना भेन आसतना खावजेनी नासतना नीत पाळूंक सत मानून घेवंक आनी संपूर्ण तरान वय जेजून म्हाका स्वतंत्र केला सुटका दिल्या पातकांतावन सुटका गुलामपणांतावन सुटका सैतांच्या सर वायटांतावन सुटका सताळण्यांतावन वडण्यांतावन आशेतावन म्हाका सुटका मात न्ही ह्या संवसाराक वय बिलकुल आशे नासतना सर्गीच्या राजाक हांव आशेवन जियेता देखून संपूर्ण तरान वय त्या जेजून तुका म्हाका स्वतंत्र केला ताजी खुशी पाळूंक मात न्ही ताजी वाट चलोवंक त्या खातीर ह्या घडये बापा ही सर भुरगीं आनी चड आनी चड वय तुजी खुशी पाळूंक खुशी व्हरतात तूं ज्या पुता जेजू क्रिस्तान दाखयली ती वाट चलोवंक खुशी व्हरतात तुजें उतार सत मानूंक ती खुशी व्हरतात बापा देखून ह्या घडये तो स्वतंत्र तूं आमकां दी धैर्य दी बोळ दी मात न्ही आमकां गिन्यान दी समजून दी जाणवाय दी कोणाय मुखार आमी तकली बागोवंक तूं आमकां सोडी नाका या कोणाय की आमी आमच्या मुखार तकली बागयशें करूंक तूं आमकां सोडी नाका वय बापा संपूर्ण तरान वय ह्या संवसारांत आसतनाच कलतेपणा सादेपणा बळ्यापणा भक्तीपणा देवासपणा मनशापणान वय तो स्वतंत्र आमी तुज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वावरूंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक आनी की तूं खालतेंकर सादेंकर बळेंकर मात न्ही तांकां विश्वासीक कर प्रामाणीकपणान जिवंक तूं तांकां करपा दी बापा आनी की चड आनी चड तांच्या जिविता द्वारे हो स्वतंत्र तुज्या पुता जेजू तें तांणी जोडला म्हणून हेरांक धैर्यान सांगूंक तें धैर्य तूं तांकां दी मात्र न्ही वय सुटसुटीत तूं तांकां कर उर्बेवन तूं तांकां कर ह्या पडान तुज्या राजा खातीर वावर करूंक तुजें उतार धैर्यान परगट करूंक त्या उतराक साक्षांत जिवंक आनी कितें वय गरज आसा तुका कळीत आसा बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांक संपूर्ण तरान तुजी खुशी पाळूंक तांकां स्वतंत्र कर म्हणून मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन Jesus tomoso, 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 Jesus tomoso. सगळे बसात जावं बरो संवसारी जिवितांत आमी आची तांची साला घेवन आसले हांव आमच्या मालगड्यान सांगिल्लें आमी कळनासलें हांव आमच्या वडिलांनी सांगिल्लें कळनासलें हांव केन्नाय आमी सोम्या लागीं येवन ताजी खुशी कितें म्हणलें जाणा जावंक आमी फाटीं सरिल्ले हांव आज ताजो ताळो आयकूंक तुमी खुशी व्हरता जाल्यार तुमची काळजां धरून करिनाकात म्हणटा न्ही देवाचे उतार देखून ह्या फुडां तुमच्या हर एका गरजांत ताजो ताळो आयकूंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात वय सोम्यान तुज्या लागीं उलयचें सोम्यान तुका वाट दाखयचें सोम्यान ताजी खुशी तुका कळीत करीचें सोम्यान कितें बाप खुशी व्हरता वय म्हणलें तें तुका कळीत करूंक जाय तर उबे राव वय उलय सोम्या आयकता तुजो साखर म्हळें सामुएलान त्या प्रमाणे ह्या फुडां हर एका ल्हान ल्हान संगतीनी सयत वय तुवें सोम्या कडेन विचारूंक जाय सोम्या कडेन उलोवंक जाय सोम्या तुजी खुशी कितें म्हाका वाट दाखय म्हणून वय तुजी खुशी कळीत कर म्हणून ना तुजें येवजन कितें म्हणून कित्याक ताणें बसयलां तुमच्या हिता खातीर ताणें येवजनां तयार केल्यात म्हणून तुमची चिंता म्हजी चिंता न्हय म्हणा ताणें तुमचो वांटो म्हजो वांटो न्हय म्हणा ताणें देखून ताचो वांटो तुका म्हाका आमकां दाखोवच्या खातीर ह्या फुडां ताजो ताळो आयकून म्हणजे ताजो ताळो आयकून देवाच्या उतरां मुखांतरच तो उलयता देखून हर एक फावटी तुका देवाच्या उतरांक आयकूंक मेळटाना तो ताजो ताळो म्हूण तूं मानून घेवंक खुशी व्हरू वय देव कितें खुशी व्हरता म्हणलें तूं समजून घे कित्याक ताणें विंचून काडलेल्या सेवकां मुखांतर सेवकांचो ताळो मात्र पूण संदेश सरस्परा देवाचो संदेश ताच्या पुता क्रिस्ताचो कित्याक ताणेंच बापान म्हणा वो म्हजो पूत वो मोगाचो पूत ताका तुमी आयका म्हणून देखून खरेंच आज उलयता आदी म्हाका जायते फावटी प्रवाद्या मुखांत उलयलो पूण ह्या शेवटच्या काळार आपल्या पुता मुखांत उलयला आनी उलोवनूच आसा आनी मुखारी तो उलयतलो म्हणटा देवाचे उतार देखून ह्या फुडां ताजो ताळो आयकून तो कालतेपणी स्विकार करून कशी व्हरतात तर वय त्या थाळ्याक तुमी खालतीमान घालतात तर खंडीत जावन तुमकां सारकी वाट जताची वाट नितीची वाट जैताची वाट देवाक मानवाची साल समकून जिवची ती वाट तो तुमकां दाखोवंक खुशी व्हरता तर बापा ह्या सर भुरगीं कालतेपणान उबी रावल्यांत तांचे कडेन उलय बापा कशें तूं खुशी व्हरताय कोणा मारिपात उलोवंक तूं खुशी व्हरताय खंयच्या संदर्भार तूं उलोवंक खुशी व्हरताय खंयच्या गरजान तूं तांकां उलोवंक सांगूंक खुशी व्हरताय तूं जाणाय बापा देखून ह्या फुडें केदिंगच तांणी आडवाट धरिनाशें आनी कोणाची साला घेवन तांणी वय सोलवान अशें ह्या आडवाटेक वसान अशें पथकांत पडान अशें आज जायते जाणां फटवण पडल्यान बापा हाचें ताचें हांचें ताचें आयकून जायत्या जाणांक तांच्या जिवितांत जायत्या जाणांनी विश्वासघात केला पूण ह्या फुडां ह्या स तुज्या भुरग्यांक खंयच्याच रितीन कोणाय तान विश्वासघात जावंक तूं सोडी नाका बापा कोणाची साला काडून तांणी आडवाटेक वेचें नाका बापा ह्या तुजें येवजन कितें म्हणलें तुज्या उतरां मुखांतरच वय कोणा मारिपा तूं तें सांगूंक खुशी व्हरताय वय तें तूं तांकां कळीत कर बापा ह्या फुडां तुजे सशी येवंक
तांच्या जिवितांत कितेंय तांकां विचारूंक आसा तुजे कडेन विचारूंक ह्या तुज्या पुता लागीं विचारूंक ह्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक आनी आपणाक तूं तांकां वाट दाखय बाप्पा मात्र न्ही खंयसर तांकां तुजी खुशी कळी जाता तुज्या उतरां मुखांतर तुवें विसरून काडलेल्या सेवकां मुखांतर थंयसर वचून वय तांकां आयकून वय तुजी खुशी जाणा जावंक मात्र न्ही ती खुशी जाणा जाल्ली वय तांणी कालतेपणी मरी बरी स्विकार करूंक तुज्या उतरा प्रमाणे म्हणजे थंय जावं म्हणून ती कालतेपणी स्विकार करूंक जाय अशी कृपा आनी आदर आनी आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Jesus tomoso, Jesus tomoso, Jesus mogaso, Jesus tomoso, Jesus tomoso, Jesus tomoso, Jesus mogaso, Jesus tomoso. सगळे आमी बसया आज आमी आयकलें पोरक्यांक देवान कितें बसयलां म्हणून वय आज जावं परो येदोळ पर्यंत आमी क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्म मारली म्हणून ह्या वो मात्र आमचो कितें धर्म आसा ह्या खंयसर आमी जल्मान व्हड जाल्ल्या तें मात्र सारकें सत म्हणून मानून घेवन आज जायत्यांचो द्वेश केला जावं परो भेदभाव केला जावं परो पूण आयच्या दिसा देवाच्या उतरा वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां वय खरी आत्मीक दिश्ट ताणें जोड दिल्या वय कोणी तो जावन खंयच्या वंशाचो तो जावं दी पूण तो देवाक मानवता तें जिवीत जियेता जाल्यार ताची खुशी तो पाळटा जाल्यार महात्मे जेजूक ताणें स्वामी म्हूण स्विकार केला वय तर ताकाय सुटका आसा सोडवण आसा ताकाय ताज्या पातकाच्या बोक्सांनी आसा देखून ह्या फुडां तुजो आनी म्हजो आमचो वावर जायचे कोण म्हूण लेखीन आसा मनीस जाल्यार हर एकल्याक जेजूची वळख जायचे कोण ताका सत मानतात वय कोण ताका सत मानून ताच्या उतरा प्रमाणे जियेतात ती जावन आसा देवाचें भुरगीं म्हणजे ती जावन आसा तुजो भाव तुजी भयण तुजी आवय म्हणल्यार बरी आमी लेखी जाय येदो पर्यंत आमी लेखूंक सुकल्या जावं पुरो पूण ह्या फुडां तसलो मनोभाव घेवन जिवंक कोण कुशी व्हरतात उबे रावात कित्याक क्रिस्ताच्या एकवटांत असल्याच सवय आमचो एकवट आमी जोडी जाय त्या खातीर कोण मागोवंक कुशी व्हरतात आमचो एकवट क्रिस्ता सवय वय वाडोवंक आनी चडोवंक आनी कोण क्रिस्ता सवय एकवटल्यान तांचे सवय वय बऱ्यांतलो बरो संबंध जोडूंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात ह्या घडी आमी मागया कित्याक हें गरजेचें म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें म्हणटा जेजू मात न्ही वय आज कितें आमी बरेपण आदारता वय तें जेजू खातीर आमी आदारूंक जाय दुबल्या धाकट्यान ते आमी जेजूक पळोवंक जाय कश्टांतल्यान ते आमी जेजूक पळोवंक जाय पिडेस्तान ते आमी जेजूक पळोवंक जाय गरजेवंतान ते आमी जेजूक पळोवंक जाय वय खंयच्या परिस्थितींत जेजू तुजी आनी म्हजी आमच्या बावटाची परिक्षा करता आमी खरेंच ताजो मोग करता घे ना आंगे म्हणलें तो वय परिक्षा करता देखून हर एक घडी हें तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत आसा जे वय हाजे पयल्यान तुमी आयकलां वय कोणाकी एक कोप शेळें उदक तुमी दिता जाल्यार तो ताजो सेवाक म्हणून ताजो प्रतिफळ तुमकां मेळनासतना रावचो ना म्हणून देखून ह्या फुडां बरें आदारूंक देव तुका म्हाका आमकां करपा दिवं दी म्हणून प्रत्येक तरां मागया वय बापा वय तूं सर बरो आनी आमी जाय जे तुजे बरी सर बरें म्हणून तुजे उतार सांगता तें बरेंपण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें दाखयलां बापा ह्या संवसारांत आसतना तो सगळ्यांक बरें कळनच गेलो सगळ्यांच्या गरजान तो पावलो कोणाकूच ताणें वय हल्क करूं ना कोणाकी ताणें उतरांनी दुखोवंक ना ह्या कोणाकी ताणें वय ताज्या करण्यांनी दुखोवंक ना वय तो बरें करूनच गेलो दयाळाय मोवाळाय मोग मायप आसतना दाखयलें मात न्ही ताजें काळीज कळवळ्ळें म्हणून तुजें उतार सांगता देखून तुज्या पुता जेजू सारकें मोहन आमचें घर बापा तुज्या पुता जेजू सारकें खाळीज तूं आमचें घर ह्या फुडां गरजेवंतांक वय कितें आमकां साध्य जाता तांच्या गरजांत पावोवंक आनी आमचें बरें मोन दाखोवंक आमचें बरेंपण वाडोवंक आनी चडोवंक मात सगळ्यांक सांगता शांती समाधान माया मोगान जियोंक प्रत्येक तरान तुका वळखले तुज्या भुरग्यांक सांगता वय एका मोनाची जावन कशें बावटण्याचो मेळ सांगता मेळटलो सांगता मागणें करतलो सांगता तुजें उतार आयकतलो सांगता उंडो मोडटलो मात न्ही एकामेकाच्या गरजांत पावतलो वय त्याच प्रमाणे आमकां सर्वांक वय तुज्या पवित्र आत्म्यान तूं भर तुज्या पुता जेजूचें जिवीत आमचें जिवीत जावं दी ताजें काळीज आमचें काळीज जावं दी ताजें मौन आमचें मौन जावं दी ताजो स्वभाव ताजें व्यक्तित्व आमचें वय व्यक्तित्व आनी स्वभाव जावं दी म्हणून बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांक वय कितें तूं खुश व्हरता आनी कितें जायचें आनी कशें गरजेवंतांक विधवेक अनाथांक तशेंच धाकट्यांक आनी ल्हानांक कशें तांणी तांच्या गरजांत पावत जाय म्हणल्यार तूं ताज्या मतींत घाल आनी त्या वरवीं तुका महिमान जावं दिते तुमी जाय पृथ्वेचें मीठ म्हळ्यार तुवें वय हेरांच्या जिवितांत रूच दिवचें तसलें आमकां तूं कर वय तुमी जाय जे वय संवसाराचो उज वाड म्हणाय वय तो खंय दिवटो नेर दवरचे बरी आसा न्हय खंय
कटल्या पंदा दवरूंक देखून आमच्या आतां जिवितांत आमकां मेळिल्लो उजवाड दैवीक उजवाड हेरांकी आमी जोड दिवंक तांकां काळोखांत आसलें उजवाडाक हाडूंक आमकां कोरपा दी बापा आनी चड आनी चड तुज्या राजा खातीर मात न्ही तुजी सुवार्थ आनी धैर्यान परगट करच्या खातीर तुज्या पद्दत जेजू क्रिस्ता तें सर्वांनी वय सुटका सोडून जोडच्या खातीर कितें आमी करूंक आसा तें सकड तुजें उतर आमकां अंतरस आमकां तूं कळीत कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. Jesus famoso, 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 Jesus famoso. सगळे आमी बसया या घडी आतां आमी मागोवंक वेता वय कशी आमकां आत्मीक भलायकी मेळटा देवाच्या उतरां वरवीं त्या उतरां द्वारे आमच्या भावार्थां द्वारे जेजू तें आमकां आमच्या कुडीची भलायकी तो जोडणी कशी व्हरता देखून कोणी कुडींत अस्कत आसात खंयच्याय पिडा शिडा आसा तर ह्या घडये उबे रावा. खंयची पिडा तुमकां दोसता तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत कुडीच्या खंयच्याय विसव्याची भायल्या ह्या भितरल्या विसव्याची खंयची पिडा तुमकां दोसता तर कितें उणेंपण तुमकां भोगता तर लांब काळतावन तुमी कितें वखदां घेतात तर ह्या लांब काळतावन खंयची पिडा वय परत परत तुमकां दोसून आसा डाक्टरांक तें मेळना कितें पिडा तुमकां कळना खंयची पिडा खंयच्या रितीन तुमकां दोसता तर जावं पुरो मतीची मानसीक पिडा तुमकां आसा तर ह्या काळजांत जावं पुरो धडधडे भिरांत जिवाक संबंद जाल्ली पिडा उणेंपण अस्कत काय तिरस्कार जावं पुरो कोणाचो मोग ना सांगात ना तुमकां वैद्य दितले नात असलें तुमकां भोगता तर ह्या तुमच्या कुडींतच कितें तरी तुमकां आटे विटे भोगूंक ह्या कितें तुमकां थोडे नित्राणी जाल्ल्या बरी खाम करूंक जायना ह्या तुमकां हातपांयाक बॉल नातल्या बरी भोगता अशें आसत जाल्यार ह्या घडी उबे रावात कित्याक बॉल दितले असो हांव कड करूंक शकता म्हणटा न्ही सांग पावलो बॉल दितलो एकलो आसा तुका आनी म्हाका आमकां तो जावन आसा दाखवाला आमी ताजे पांटे ताजे कोर्टांत आमी रावल्यार वय सर तरेचे उणेंपण कितें आसा अस्कत काय आमचें तें ती सगळी पयस वेता आनी ताजें त्राण ताजें बॉल ताजें सकत आमचें थंय प्रवेश जाता आसतना ताजें सारकें आनी स्वरूप वय ताजें मन ताजें काळीज ताजें जिवीत मात न्ही ताजी सकत ताजी कृपा मात न्ही ताजो पवित्र आत्मोस आमकां धैर्य दिवंक तो वय आदार दिता मात न्ही आमचे थंय येवन तो पिडार करूंक खुशी व्हरता देखून ह्या घडये सर तरेची पिडा अस्कत काय कितें तुमचें थंय आसा थंय ह्या घडये तुमी जेजूक उलो मारा वय हांवें उलो मारी म्हण राखा नाका आतां तुमी उलो मारा भावार्थान उलो मारा वय जेजू तुका तें साद वय तुका तें साद तूं खरो देव म्हणून नीज देव म्हणून देवाचो पूत म्हणून तूं समी म्हणून सोडवणदार म्हणून तुका सगळें साद म्हणून तूं काल आ सदां सर्वदां तस म्हणून तुका हर एक संगत वय तुका साद म्हणून हांव सत मानता म्हणून तुमचो भावार्थ उसारा ह्या घडये आनी खंडीत जावन ह्याच घडये देव कशी व्हरता तर जेजूच्या नांवान तुमची सर पिडा गूण जातली तुमच्या भावार्था वरवीं ती पिडा गूण जातली त्या कानान गान स्त्रियेक कशें तिजो भावार्थ वय तिजो भावार्थ पळोवन पळय जेजू म्हणालो न्ही वस तुजी दूं बरी जाली वस म्हणून आज करेन तुजो भावार्थ पळोवन जेजू तुका आपडूंक खुशी व्हरता गूण करूंक खुशी व्हरता तुका आशिर्वाद आदार दिवंक खुशी व्हरता देखून ह्या घडये बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांचो भावार्थ तुज्या पुता मारी फाद तुजे थंय वाडे आनी सडे त्या भावार्थान ती कितें मागतात बापा कितें तांकां गरज आसा कुडीची ती भलायकी तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत कुडीच्या भायल्या विसव्याची तशेंच भितरल्या विसव्याची संपूर्ण तरान बरी भलायकी हांगा आसल्या आम्हा सर्वांक तुजी बापा केवळ उबे रावल्यांक मात्र न्ही आसतना हांगासर स तुजी भुरगीं तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे म्हणून आमी सत मानता देखून हर एकल्याक ती दैवीक सकत तांचे थंय प्रवेश जावं दी आनी कितें उणेंपण आसा अस्कत काय आसा कितें दूख आसा खंयच्याय रितीन वयसम्या कितेंय तांकां दोसता तर ह्या घडये तेन्ना पयस जावं दी आनी की सोड्यान सुडसुड्यान उर्बेन उमेदीन भक्तीन भावार्थान बरशें पातें विश्वासपणान तुजी सेवा करूंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक कृपा आदार आशिर्वाद दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. Jesus famoso, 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 Jesus famoso. सगळे बसात आज कोण पयले पटी हांगासर मागण्याक आयल्यान तर उबे रावा तुमच्या गरजां खातीर आतां आमी मागोवंक वेता कोणी आज पयले पटी हांगासर आयिल्लीं आसा जाल्यार दयाकन उबे रावात तुमच्या खासगी इराद्यां खातीर आतां आमी मागोवंक वेता वय देवाच्या उतरां वरवीं संपूर्ण तरान तुमचो भावार्थ वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हणून मात्र न्ही आनी की परत परत येवंक तुमचें तें आसलें ती तान बूक वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हणून जसो व्हरतो मोग करूंक तुमकां तें वय पवित्रपणाचें भगिनपणाचें जिवीत देव फावो करून दी म्हणून प्रत्येक तरान आमी मागोवंक खुशी व्हरता कोणी आज पयले पटी आयल्यान तर ह्या तुमी शिकचीं भुरगीं
भुरगीं जाल्यार तुमकां बरें करून शिकोवंक तुमकां आदार मेळो न्ही म्हणून ह्या कोणी वावर करता जाल्यार तुमच्या वावरांत वय ताज्या वावराचें फळ तुमकां लाभो दी म्हणून आनी जर तर तुमी परगांवां वचूंक खुशी व्हरतात वय कितें तुमचें येवजन आसा तें सुफळ जावं दी म्हणून ह्या घडी आज कोण पयले फावटी हांगासर येवन पावल्यांत तांच्या खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया वय बापा परत आई वय तुवें तांकां तुजे सशी व्हडल्या करीत कोणूच तुजे सशी येवंक सकना म्हण तुवें सांगलें बापा देखून आज सर तुज्या भुरग्यांचेर कोण हांगासर पयले फावटी आयल्यांत आज तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल वय तांकां धैर्य दी बळ दी कृपा दी आदार दी आशिर्वाद दी तांची कितें गरज म्हळ्यार तुका कळीत आसा शिकचीं भुरगीं आसा जाल्यार तांकां जानवाय दी वय ती जानवाय सगळींची जानवाय तुका वळखून तुजो आदार आशिर्वाद कृपा जोडूंक त्या वरवीं ह्या संवसारांत कितें गरज तेंच करूंक तूं तांकां वाट दाखय बापा महात्म्यान कोण वावर करन आसा तांच्या वावरांत तांकां तूं सांगात दी वय तांणी निती प्रकार प्रामाणीकपणान तो वावर करूंक तूं तांकां वाट दाखय बापा महात्म्या आनी कोण तांच्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर परगांवां वचूंक खुशी व्हरतात वय ह्या परगांवांत वावर करन आसात तांकांय तुजो आदार आनी आशिर्वाद कृपा देवन कितें ती मागतात ह्या घडये तें सकड वय तुजी खुशी वयता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तूं तांकां फावो कर म्हणून मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन Gesù tomoso, Gesù hatoso, Gesù mogaso, Gesù tomoso, Gesù tomoso, Gesù hatoso, Gesù mogaso, Gesù tomoso. धन्यवाद तुमच्या कसकी राद्यां खातीर या तुमच्या मतीन कोणा खातीर मागस तुमकां बघता जाल्यार उबे रावात आनी कोणा खातीर हांगा सेवा दितल्या खातीर आमी मागया हांगा येवन गेल्ल्या हर एकल्या खातीर आमी मागया तांचो बावट घट जावचे खातीर उतार आयकोनची ती भूक तांचे तें वाटच्या खातीर सडच्या खातीर आनी कोण दिसपडतो ग्रास जोडच्या खातीर वावर करना आसा तांकां देवान सांगात दिवन तांच्या दिसपडत्या ग्रासान तांकां वय देवान आदार दिवच्या खातीर कोण शिकचीं भुरगीं आसा तांकांय वय देवाक वळखोवची ती जानवाय तांणी जोडच्या खातीर आनी प्रत्येक तरां हांगासर येवन कितें मागोवन आसात त्या सवा फाटल्या 1 वर्स 3 म्हयन्यांत आमी मागोवन आसा त्या समाच्या देवान आशिर्वाद घालच्या खातीर येवच्या म्हयन्यांत जावचे ती वय भावार्थाची रेत त्या रेतीन जायत्या भावा भयणांक भाग घेवंक अवकाश मेळच्या खातीर आनी परवा सोमारा जावची ती वय आमची नवी कवळी हाडू हालेलुया म्हणून ती कवळी बऱ्या रितीन तयार जावंक आनी त्या वरवीं जायत्या कुसुम्याची स्तुती कर महिमा दिवंक देव वाटूक ती करून दी म्हणून तशें सांगा कोण येतात आनी व्हडा संख्यान तांकां येवंक देवाचें उतर आयकून जेजू तांकां जिवीत आसा स्वतंत्र आसा सुटका आसा म्हणलें पदकाचें बक्षांनी आसा म्हणलें तांकां बेगीन जाना जावच्या खातीर हांगा येवची वाट तांकां उक्ती जावं दी म्हणून तशें तुमच्या सर्वांच्या सर इराद्यां खातीर ह्या घडी आमी मागया ही सर काल ती मागणी बापा तुका कळीत आसा आमच्या मतीन चिंतना कितें तुका कळीत आसा आमच्या काळजाची भोगण्याय तुका कळीत आसा कोण कितें मागता कितें गरज आसा म्हणल्यार तुका कळीत आसा ताजे वनी चड आनी चड तुज्या मना खातीर महिमे खातीर रासा खातीर वावरूंक आनी की जायत्या जाणांक वय तूं बरें मन दी वय तो त्याग असो सॅक्रिफायस असो मनोभाव तांचे ते वाडे आनी सडे वय तांचे ते कितें आलसें आसा जाल्यार पयस कर तुजे सशी येवंक वय ती उरबा तूं तांचे ते आसले वाडे आनी सडे तुज्या उतरांची जानवाय तूं तांकां दी तांचो भावार्थ तूं घट कर तेर कर संवसारांत आसतनाच बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय तांचो एकवट जोडूंक तशेंच तुका वळखल्या सवय हांगा आसल्या वय तुका वळखल्या सवय तुज्या भुरग्यां सवय तांचो संबंध घट करून घेवंक त्या एकवटान तांणी जियोंक एकामेकाच्या गरजांत पावंक जाय अशें बरें मन तूं तांकां दिवन हर एकल्याच्या गरजांत बापा तूं तांकां पाव म्हणून आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन Gesù tomoso, Gesù hatoso, Gesù mogaso, Gesù tomoso, Gesù tomoso, Gesù hatoso, Gesù mogaso, Gesù tomoso. सगळे मिदें बिगाल्या आमच्या जिणेच्या पैनार जेजू तुका आनी म्हाका आमकां सांगात दिता मात आमच्या हर एका गरजान तो आमकां पावता तो आमकां राखता तो आमकां सांबाळटा तो आमकां चलयता तो आमकां बळ दिता देखून ताजेर भरोसो बाळगपाची विश्वास दवरून आमी गावया जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजा म्हजो बरो इश्ट तूं जिणेच्या पैनार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं जिणेंतल्या हर एका गरजा म्हजो बरो इश्ट तूं सर्वेस भाव तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणाचो उदास कान कोणा खातीर आमी मागलें तांचेर हांगा जेजूच्या नांवान आमी बापाक समर्पीत केल्या सर त्या सवांचेर गरजांचेर
सेवा करतल्या हर एकल्याचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवन देवाचें उतर आयकून जेजूक वळखून क्रिस्ताचे म्हणून भावार्थांची जिवच्या सर भावार्थांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे जेजू मोजो दे जेजू मोजो दे मोजो मोग करता जेजू मोजो दे इसरा करता जेजू मोजो दे हरि के समर्था जेजू मोजो दे सगळे करता मोक्ता सो करता सगळे मोना आकाशात म्हणता सगळे जगते ना